doszyn gewum Jeruzalakia Paulan Paul marun batu toluya Deva doszyn gewum Jeruzalakia Jeruzalem shar deva bustice Takat sami toi melung pots pace Jeruzalem shar deva bustice Takat sami toi melung pots pace Paulan Paul marun batu toluya Deva doszyn gewum Jeruzalakia Paulan Paul marun batu toluya Deva doszyn gewum Jeruzalakia बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देव आमचे लागीं साबार तरेनी उलयता आनी जें उलयता तें सजमूक आमकां उजवाड दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत ह्या नोवेनांत मागुया. पूण जायते पावटी इतलें सजमूक सोंपें आसतनाय घोडेक जायते पावटी आमचें मन आमी भेरें केलां. मन आमी उक्तें करूंक ना देखून देवा लागीं आनी भाव भयणाकूय घोडेक आमी दुखयल्यात सगळ्या चुकीचें बोगसणें मागुया. आनी काळजाचे खोलायेन थान दूख धरून सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेव सदांच वार मारयेक सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. आयच्या मिसाच्या बलिदानान जायते आमचे घोडेक भाव भयणां पिडेंत आसात आनी अदीक करून कोविडाचे हे पिडेक सांपडल्यान तांकां बेगीनूच पेकोणी दी म्हूण मागुया. कोणवाळ्या बापा तुज्या भुरग्यांचेर दोयाळ दिश्ट घाल. तुजे कृपेच्या देण्यांनी तांकां ओदीक ओदीक भर. भावार्थान बोरवाशान आनी मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें आनी पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जेरेमायास प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. वच आनी हें उतर जेरुजलाच्या कानार व्हडल्यान सादूय. सर्वेस्पर अशें सांगता, तुजे तोरणेपणाचे मोयपासाचो म्हाका उगडास येता. तुजे हकोलपणायले दिसाच्या मोगाची याद येता. पोरण्यांतल्यान कामायज करून नाचलोले जमनींतल्यान तूं म्हज्या फाटल्यान आयलाय. इस्रायल सर्वेस्पराक संस्कारालो पर्जा आसली. ताचे पिकाचे प्रथम फळ ते खातलो तो गुन्यांवकार जातलो आनी ताका वायट जातलें. पिकाल देसान ताचे फळां खावंक आनी ताची गिरेजकाय भोगूंक हांवें तुका हाडली. पूण तूं भितर सरलोय तेन्ना तुवें म्हजो देश भोश्टायलोय आनी म्हजें दायज कांटायल्याचें करून सोडलाय.
सर्वेस्पोर खंय आसा अशें याज्ञिकांनी कोडीच विचारूंक ना. समूर्त राखता ताणें म्हाका वळखूंक ना. गवली म्हजेर कोलपोले. प्रवादी बालामाचे नांवान संदेश सांगूंक लागले आनी मोल नासलोले वस्तू फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मोलबा अजाप जा, थटोक जा, थटकून सारकेंच मोने राव, उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हजे पोरजे 2 वायटां केलीं. ताणें बुन्यारां मारलीं, फुटकी आनी उदक धरोना उपकरना तसलीं बुन्यारां, आनी म्हाका जिव्या उदकाचे झोरीक सोडलो. देवाचे उतर. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. तुजे सगळे सर्वेस्परा आसा जिविताची जोर. सगळीं म्हणुया. तुझे सोवे आसा सर्वेस्परा जिविताची जोर. तुझे बोलेपण सर्वेस्परा मोलबा इतलें उंच. तुझे विस्वाशीपण कुपा पर्यंत पावता. उंच उंच पर्वतां सारकें तुझे प्रमाणीकपण. समुद्रा वरी खोल तुझे निवादे. जबाब. तुझे सोवे आसा सर्वेस्परा जिविताची जोर. कितलो म्हूण ओमलीक देवा मोग तुजो. देखून मनशाचे भुरग्यां तुजे पाकोट्या खाल आसरो घेवंक येतात. तुज्या घरांतली सुबापणां ती सगळीं धादोशी जातात. तुजे गोडसाणीचे घसघशीत झोरींतलीं ती तांकां पिवंक दिताय. जबाब. तुझे सोवे आसा सर्वेस्परा जिविताची जोर. कित्याक तुजे सवे आसा जिविताची जोर आनी तुजेच उजवाडान आमकां उजवाड देखता. तुका वळखूंक पावल्यान तांकां तुजो मोग सदां दाखय. प्रमाणीक काळजाची मनशांक प्रमाणीकपण वागय. जबाब. तुझे सोवे आसा सर्वेस्परा जिविताची जोर. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या दुनिया हांव तुका दिनवासतां. कित्याक सर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केलोय. Sorvespora, sorvespora, sorvesporak soy soy. Sorvespora, sorvesporak, sorvesporak soy soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. सिसांनी लागीं सरून जेजूक विचारलें. वपारींनी ताचे कडेन कित्याक उलयताय? ताणें प्रतिपाळ केलो. कित्याक स्वर्गा राजाचे गूट ओळखूचें देणें तुमकां दिल्लें आसा. तांकां येरांक ना. आसा ताका देव आनीक दितलो आनी ताचें माप बरोवन वतलें. पूण ना ताका आसुल्ले परस ताचे कडलें देव काडून घेतलो. देखून हांव वपारींनी ताचे कडेन उलयतां. कित्याक पळोवनूय तांकां दिसना आनी कान दिवनूय तांकां आयकना. न्हय म्हूण सजमयना. इजायासान अशें आदींच सांगलोलें तें तांचें सवें पाडून येता. आयकून आयकून तुमकां सजमोचें ना. पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना. कित्याक दोळ्यांनी पळयना जावंक, कानांनी आयकना जावंक, मनान सजमोना जावंक आनी तांचें जिवीत बदलोना जावंक आनी तांकां हांवें बरी करिना जावंक ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां. तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी तांणी आपले दोळे धांपल्यात. पूण नदर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलोले तुमचे कान बागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां,
तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशिल्ले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशिल्ले, पूण तांकां आयकून मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे फाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत सीस जेजू लागीं विचारतात, वोपाऱ्यांनी तांचे लागीं कित्याक उलयतात? हाचे पयलीं आमी पळयता जेजून जायत्यो वोपारी सांगल्यो. सांसवाच्या बियाची जावं बियो शेतांत ओपूंक गेलो सांडलोले मेंढरो आनी जायत्यो ओपारी आसा. आनी भाव भयणांनो, सीस विचारतात, वोपाऱ्यांनी तूं कित्याक उलयता? भाव भयणांनो, आज आमी 3 पॉयंट घेवया. पयले सुवातेर वोपारी पॅरेबल्स, सोजमूक एकदम सोंप्यो, आयकूंकूय बऱ्यो दिसतात आनी सोजमूकूय एकदम सोंपे. भुरग्यांकूय सोजमतात, जाणट्यांकूय सोजमतात, शिकूंक ना तांकांय सोजमतात आनी शिकल्याय तांकांय सोजमतात. म्हणटकूच पळयात भाव भयणांनो, जेजू देव मनशाक इतली सोंपेपण दिता. वोपाऱ्यांनी देव आमचे कडेन उलयता. आनी हांगासर जेजू ताच्या काळार जायतो लोक, सादो लोक आसलो, जायतो लोक गोडेक शिकूंक नासलो, आनी तांकां लागून देव वोपाऱ्यांनी जेजू तांचे लागीं शिकयता, स्वर्गा राज्याचे गोट तांकां उक्ते कोत्ता. भाव भयणांनो, आज ह्योच वोपारी देव आमकांय सांगता, आमच्याय कानार पडल्यात. ह्योच वोपारी आमच्या दोळ्या मुखार घडटात. आमचे दोळे उक्ते करूंक, कान उक्ते करून ते आमी आयकूंक आनी आमचे कितें मेळटा तें करूंक आमकां आदार मागुया. दुसरे सुवातेर ह्यो वोपारी जावन आसा एके भाशेन झोर, स्प्रींग. जितलें तूं उदक काडटा तितलें जोरीचें उदक आनीक व्हांवत रावता. त्या भाशेन हे वोपारीच्यो जोरी तर तूं नियाळ करता, वोपारीचे तुका जे कितें संदेश मेळटा, जितलो तूं नियाळ करता करता तितले तुका आनीक आनीक सोजमणी मेळटा, आनीक आनीक देवाचो संदेश तुका मेळटा, आनीक देवाचें उतर तुका पावता. तर भाव भयणांनो, ही वोपारी जावन आसात एके भाशेन जोर जी व्हांवत आसा, देवाचें उतर मेळत आसा. म्हणटकूच आमी ताचेर नियाळ करीतूच रावंक जाय. जाता तितलें आमी उदक काडटा तितलें आमकां जोरीचें उदक आनीक मेळटा. त्या भाशेन हें देवाचें उतर आमी वाचीत रावंक जाय. वोपारी देव कितें म्हाका सांगता, देव कितें म्हाका शिडकायता, हें आमी नियाळ करची गरज. आनी तिसरे सुवातेर ह्यो वोपारी जावन आसात एके भाशेन बियेंत भितर आसलेलें फळ. समजुया, एक काजूची बी, आनी आमकां गोंयकारांक काजूची बी एकदम आवडटा, पूण ती भितरतली खातलो जाल्यार तुवें ती भाजूंक जाय वो ती फोडूंक जाय, मातशे त्रास पडटा. ती फोडिना जाल्यार भितर आसलेली बी, काजवाची बी खावंक मेळना. म्हणटकूच भाव भयणांनो, वोपार जावन आसा एके भाशेन काजवाची बी कशी. इल्लोसो तोकोस तर काडूंक सोदिना जाल्यार ती तुका बियेचे भितर आसलेली नाट, कॅज्यू नाट आमी म्हणटा, ती भितरतली बी खावंक मेळची ना, फ्रूट खावंक मेळचें ना. हे पासत इल्लोसो तोकोस घेवंक जाय, इल्लेशे त्रास काडूंक जाय. आनी गोडे हांव तर आडशेपणान तो थिंगात बसलो, म्हाका देवाचें उतर मेळचें ना, तें भितरतलें खावंक म्हाका मेळचें ना. तर आज ह्या नव्यानांत वांटो घेतना घेवन क्रिस्टोफराक फुडें घालून ह्या वोपारींचो आमी बरो फायदो काडूंक आमी ओदीक ग्रेस जावंक देवाची कृपाय आमी सबुरीदानांत मागुया. आनी हे वेळार कांय आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून देवाचो आदार आमकां मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले मुण्यारपण चलयता आसतना आपले पोरचेक जेजूची गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आज जायतीं आमचीं भावां भयणां जावं नर्सी, वॉयज आनी हेर आदार दिवपी
पिडेवंतांची सेवा करतना तांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आज जायत्या पिडा रोगांक आजून पासून इलाज मेळूंक ना. देवान मनशाचें मन आनी गिन्यान उजवाडावंक ह्या वरवीं नवीं वखदां सोदून काडूंक बापा लागीं मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. बापा, तुजो पूत ह्या संवसारांत येवन आमचे लागीं खूद उलयलो आनी ओपारी वरवीं आमकां स्वर्गा राजाचे गोठ उक्ते केले. ते उदीक आमी सोजमूक खोलायेन ताचेर आमी नियाळ करूंक आनी आमच्या जिवितांत ते घेवंक आमकां तुजी कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान. आमेन. तेनी आमची बेटूंक हाडटा, आमची काजार तातूंत घालता, आमची मनां तूं कोरपिता, स्वीकार कर म्हूण प्रार्थना मागता. गोवा उंडो altrar हाडटा, ताकाचो रोस समोर पिता, आमचे सुख दूख सोर्बेत वयता, मानून घे म्हूण विनोद करता. म्हज्या भाव भयणांनो, हें आमचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांत आनी मोहिमेन आमच्या नाके पयस शुभेच्छा देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्पुरा, आदी मागां वेगवेगळ्यो बोलयो तुका भेटोवंक तुजे पोरचेक तुवें फॉर्मायले. त्यो सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानांत तुवें सोपुर्नायेक पावयले. तो जेजूचो योद्न आज आमी तुका भोक्तीन ओपताव तो दोयेन तूं मानून घे. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी दीस सर्वेस्परांत उबारतां. सर्वेस्पुराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पुरा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती म्हणटाव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पोराचे नांवेन ताका सोय, उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड, तुमचे पासत समोर पिवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट परगोवटुया. सोमया जेसू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालशींतलें पियेता तितलेय फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजें मरण परगोडटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बी साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवचो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची अदीक करून जे पिडेंत आसात कोविडाचे हे पिडेक सांपडल्यान तांकां पेकोणी दी म्हूण मागता. अंकुवार मारये देवाची माये सांगाती बागयोन धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणेच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणाक आमेन. तो जेजू आमचे लागीं ओपारींनी उलयला ते आमी अदीक नियाळ करूंक, अदीक फोडूंक आनी तातूंतलें अदीक आमी घेवंक जेजून शिकयल्या मागण्यांतल्यान आमकां उजवाड मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणीन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडगी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणा. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सोवी आसूं. मोगान जेजूची शांती एकामेकाक वांटुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. होच तो जेजू जो आमच्या लागीं उलयता, ओपारींतल्यान आमकां स्वर्गाराज्याचे गोट उक्ते करता. जे कोण ते सोजमूक वावुरतात, नियाळ करतात आनी भावार्थान ह्या जेवणांत वांटो घेतात ती सगळीं आमी सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू म्हज्या देवा
आत्मीक कोमयावाचो आक्त. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिल्लो कडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माये मोगाची दिश्ट घाल. सर्गेच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लें, तर आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक तांकां कृपा दी. ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सोवी आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. San Cristóbal, tu patrón amso, tu otatai materigros matieco, pulvozani amcia vetsuto kakalo, sabalu tu veko chakamso, pulvozani amcia vetsuto kakalo, sabalu tu veko chakamso.